अनेक तरेचे जे धार्मीक जे अनुष्ठानां आसात ती अनुष्ठानां ह्या मंदिरांत जातली. हांगा यज्ञमंडप आसा तुमचे समोर आनीक 20 तारखेक मोठो एक असो आनंद सुवाळो ह्या मंदिराचो, त्या दिसाक मूर्ती प्रतिष्ठापना सुवाळो जातलो. श्री विठ्ठल रखुमाई, श्री सिद्धी गणपती आनी श्री संकट मोचन हनुमान अशे 3 मूर्तीचे हांगा ह्या 3 गर्भकुडी जे बांदल्यात तातूंत तांची स्थापना करून त्या दिसाक सुरवात जाता. आनी ह्यो मूर्ती आमी कारकलच्यान बस्ती सदाशिव शणै हाजे कडल्यान ती कृष्णशिला ह्या दगडा पासून केल्ल्यो ह्यो मूर्ती हांगा हाडल्यात आनी ताची विधिवत स्थापना 20 तारखेर जावपाची आसा. आनीक बरोबर सांजचो 8 वरांचेर हो बोलाव विठ्ठल हो जे लिटल चॅम्पाचे विजेते आशिल्ले फाटले फायनलिस्ट मुग्धा वैशंपायन आनी प्रथमेश लगाटे हांचो कार्यक्रम ह्या परिसरांत जातलो.